Panic over a possible LPG shortage has triggered a sudden surge in demand for induction stove repairs. Mechanics and shops witnessed heavy rush as people scrambled to fix their unused induction cookers. आता हे पॅनिक सिच्युएशन झाल्या पळय ही बुधवारच्यान स्टार्ट जाल्या. आता पयले दिसा आमी स्टोव लायतात केरोसीन स्टोव, तांकां हरशी केन्नाच डिमांड आसना. म्हणजे ती 4 दिसांनी एक 2 दिसांनी एक असो खपाप आसता तो, कळ्ळें न्ही. आतां म्हाकाय खबर ना की ही सिच्युएशन जाल्ली म्हणून, कळ्ळें न्ही. सो पयलीं एक स्टोव घेतलो कोणी, मागीर दुसरो येयलो आनी तिसरो एक स्टोव व्हरपाक येयलो पळय, तेणें म्हणलें म्हाका आमची 3 बंडल आहली, 2 काय 3 बंडल आहली, वांगडाच दी म्हणलो, कळ्ळें न्ही. आनी म्हटलें हेजें जाल्या तरी कितें म्हटलें वांगडाच दी म्हणून. आनी हांवें म्हाकाय खबर ना ती, हांवें दिली ताका आनी म्हाज्या होलसेलराक फोन मारलो आनी ताका म्हणलो ती म्हणलो तूं दिलें म्हणलो आतां शॉर्टेज आहा म्हणलो सगल्या कडेन. आनी तेज्या उपरांत कॅरोसिनाक इतके गिरायक येत रावले, कळ्ळें न्ही. 5-5 मिनटान 2-2 मिनटान स्टोव आसा अशें करून आयतार पर्यंत स्टोवाक कॅरोसिनाचें हें करतलें कितें म्हटलें, हें भानगडी म्हटलें हें चालूच न्ही म्हटलें. मागीर हांवें इलेक्ट्रीक स्टोव हाडले आनी ते पयल्या दिसा वचून हाडले हांवें, जाल्यार ते खपले सोमतेच. आनी त्या होलसेला कडेन बॉक्स भर आसलेले भरून, जाल्यार तो म्हणटा एक बॉक्स भर आसले ते सगळ्यांनी हेले म्हणटा. समजलें तुका. इलेक्ट्रीक स्टोव इंडक्शनूय खपले, मागीर तेज्या उपरांत कॉयल स्टोव आसता पळय ते खपले, कळ्ळें न्ही. आनी तेज्या कडेन आसा तितके हाडले आनी ती आतां लास्टाक म्हाजे कडेन आतां एक 2 पीस उरल्या ती. आनी बस इंडक्शनां ती घेवन येयले रिपेर करपाक, पूण ती रिपेर जायना. कित्याक सांग, यूज करूंक नासली ती, कळ्ळें तुमकां. ती यूज करूंक नासली, यूज करून मागीर ती रिपेरींग जायना. कित्याक सो आतां जेन्ना LPG गॅसीक लागून जेन्ना लोकांचो डिमांड वाडलो तेन्ना आतां ते भायर सरले रिपेरींगे खातीर. पूण कितें जालें, जुनी जायना न्ही ती, आनी सिलिंडरूय मेळना म्हण लोकांनी घरांतले कितें आसले पळय ते घेवन येयले इलेक्ट्रिकल वस्तू. इलेक्ट्रिकल घेवन वस्तू. पूण जावना ती रिपेर जायना ती. पयलीं खूब गर्दी खूब आशिल्ली. पयलीं खूब घेवन येयल्ले लोकांनी, 10 येताले, 15 येताली 2-3 दिसान. आतां कांय ना. आतां कितें काय आतां सिलिंडर मेळटा न्हू, आतां बुकींग करून सिलिंडरूय मेळटा. कळ्ळें, ऑनलायन बुकींग जाता ते. पयलीं ऑनलायन ना म्हणटाले ते, आतां ऑनलायन बूक जाता. पूण मागीर 2 दिसांनी मेळोन नाल्यार 1 दिसांनी मेळोन. सो आतां आयच्यान गर्दी कमी जाली लोकांची. आयज न्हू, शेनवारच्यान गर्दी कमी जाय. शेनवारच्यान कांय ना, बाकीचे कालच्या आठवड्याक आसलो बारीक बारीक. पूण ते बी कोण लोकांनी जुनी घेवन येयल्यात, नवी कोणी हाडूंक ना. जी वापरूंक ना पळय ती घेवन येयले. म्हणजे आतां तांकां त्याचो वापर कळ्ळो बाबा गॅस ना ते हाडाप ते अशें. थोड्यांनी करूनय येयले, थोड्यांनी जाल्या, थोड्यांनी जावंक ना. इंडक्शन कशें यूज करिना जाल्यार ते पिड्या, यूज करूंक जाय. Like, subscribe and get notified. शिगमो फुलोंग राया पावरे हरी, शेबयचो बावलो पावलदारी. ढोलताशे चण चणयता, माथ्यार शिगम्याचो भार वाडयता. काजींच्या चौरार कोगुळगा येता, ओसय ओसय तुका आपयता. घुमटाच्या चावीतर हाताचो थाप, जशे खोलयता घुमटाची झाप. गोंयचे वारे, गोंयची झाडां पेडां आनी दर्याची ल्हारां गायतात. ओसय ओसय ढोलतात एकाच ढोलाच्या तालार. घुमचे कटर घुम, घुमचे कटर घुम. गोंय सज्ज जाला, गोंयकार फेटे मारून तयार जाल्यात गोंयचो शिगमो फुलोवपाक. डिपार्टमेंट ऑफ ट्युरिझम गोंय सरकार घडोवन हाडटा शिगमोत्सव 2026. 5 मार्च ते 18 मार्च मजगती गोंयच्या वेगवेगळ्या शारांनी हो उत्सव जातलो. चलात तर एकठांय येवन गोंयच्या सांस्कृतीक गिरेस्तकायेचो आनंद घेवया. मनोवया शिगमोत्सव 2026.